सद्याक आमी आसा काम मिरामार बिचार कांपालाच्या सायडीच्यान आनी सद्याक कारां जालें अर्द्या वर पयलें म्हाका दिसता नुस्त्याचें हिंगा नुस्तें घेवन येयलेलें आसा आमचे लोकल हारवी भाव आनी तुमी पळोवंक शकता पळय वागोय केदें व्हडलें पळय तें जें आमी इंग्लिशीन कायट फिशूय म्हणटा आनी हें पळय आनी एक आसा पळय आनी तशींच दोन म्हणनाका कितलींच पडल्या ती पळय 300 सुमार तांकां पडलेलीं आसा आनी ही पळोवंक शकता तुमी वागोय कितलींच आहा पळय ती एका सायडीकच्यान आनी ही म्हणनाका हेंच काबार जावंक ना हाडच्यान बारीक नुस्तें पळय कितलींच पडल्या पळय बॉक्सां पडल्या पळय ती हे सामकें फ्रेश पीस आतांच नुस्तें दर्यांतसान ती घेवन येयलेली अर्दें वर पयलें आसतलें आनी तुमी पळोवंक शकता नुस्तें कितलें येयलां पळय तें तशेंच तुमी ह्या हाडच्यान लोकांचें भिरें पळोवंक शकता जे बारीक नुस्तें आसता पळय तें कलेक्ट करपाक भुरगे तशीं जाणटी तशीं सगळीं म्हणल्यार जाता भाशेन म्हणल्यार जाता हिंगा एकठांय करपाक येयला नुस्तें आनी ती नुस्तें हें थोडीं जाणां जी एकठांय करता पळय तें फुकटूच नुस्तें म्हणल्यार पळय हितूंतलें फुकट नुस्तें व्हरता ती आनी जे नुस्तें मारता पळय तें तांकां अलाव करता हिंगा नुस्तें व्हरपाक आनी तशेंच हिंगा बॉक्सां पळय कितलींच भरलेलीं आसा हितून पातशांय आसा दोडयारे आसा हापां आसा सगळें आसा म्हणटा पळय तसलें नुस्तें हिंगा आसा पळय फाटले 2 दीस पावस बरोच पडलेलो म्हणून चान्स पडोंक नाशिल्लो सो आयज नुस्तें भरपूर पडलेलें आसा अंकल तुमचें नांव कितें म्हाजें नांव येवजन बाबा आयज तुमचो आहलोलो दीस म्हाका दिसता सो नुस्तें कशें पडलां नुस्तें एकदम बरें पडलां आनी आमचे थोडे भावाक आमचे नुस्तें आजून थोड्यांक कांय पडोंक ना आनी 3 जाणांक पडलेलें आहा काय बरें पडलेलें फाटले 2-3 दीस भरपूर पावस आशिल्लो सो तुमी भायर गेल्ले नुस्त्याक गेल्ले ना पावसाळ्यात आमकां सो आयज वातावरण वेदर बरो आशिल्लो आयज चेंज जालो मातसो चेंज जालो तुमच्या हितून नुस्त्यांनी पळय आमी वागोय भरपूर पडल्या पळय थंय पडटा आमकां आनीक 2 जाणांक पडला पूण नुस्तें आसा वो नुस्तें कमी जाता नुस्तें आसा आतां पडत रावतलें सो हे कितले म्हयने देखून चलतले हो म्हयनो आमचो सप्टेंबराचो म्हयनो आहा तो सप्टेंबराचो म्हयनो तो सगळें कसो वचून आनी तुमी कितले जाण हारवी भाव आसा हिंगा नुस्त्याचे टर्न आसता तुमचो आमी 19 जाण आहा 19 जाण आसा सो एकलो मारीत आसता दिसा एकलो सो तुमचें प्रॉफीट जाता जेन्ना तुमी एकलो मारता पळय तेन्ना आयज मारला पळय लागते नशीब ते सो नशिबान तुका भरपूर नुस्तें पडलें जाल्यार मेवलें कांय ना जाल्यार तूं गेलो आनी हेतून सगळें एकठांय करपाक कितले मानाय भासता तुमकां माना जाय ते माना आयज आनी मान 100-120 आसता सो हेंचो सगळ्यांचो पगार काडीत जाल्यार मानायच्या कामाचे काडीत जाल्यार जाता उरता बाकी तें उरता सगळें दिवंक जायना 140 माना सो 19 जाणांचे एवरीडे एकल्याचो टर्न आसता हो आशिल्लो योजीन बाब जो आमकां एक हारवी भाव आनी नुस्त्याचें सांगतालो आयज हो तेजो टर्न आशिल्लो आनी तुमी पळोवंक शकता नुस्तें पडलां पळय तशें कितलेंच नुस्तें पडलां आनी तितून म्हणटा तें इम्पॉर्टंट म्हणटा ती वागोई केदी व्हडली जी आमी तुमकां पयलींच दाखयलेली वागोई ही वागोई पळया ही वागोई 300 सुमार धाकटी पडल्या 2 व्हडली आहा तशेंच ही पळया तुमी दोडयारे सुंगटां पळोवंक शकता तुमी ही पळय पळोवंक शकता तुमी लोक कितलो नुस्तें व्हरपाक बारीक जें नुस्तें आसता पळय तें व्हरपाक येता हिंगा आनी हे फुडले 1-2-3 म्हयने अशेंच हिंगा नुस्तें मारपाचो टर्न आशीत आसतलो जे 19 म्हणल्यार 19 खारवी भाव आसा तेंचो एवरीडे एकल्याचो टर्न आसता पळय त्या सायडीच्यान आमदार भाव आपणाचें काम करीत आसा पळोवंक शकता तुमी